देव बरी सांज आवडेता। आज आमी आगोंदा दुमणे या वाठारांत आसात, काणकोण आगोंदा या हायवेचेर। एक व्हड खुशालकाय आमकां, आयज बरो चुकचुक बरो झगझग बसता ह्या रस्त्याक। आमचे सर आमचे मदीं हाजीर आसात, आमचे स्पीकर सर, तशेंच आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट AEJEE हे सगळे आमचे मदीं हाजीर आसात। हाचें कारण म्हणल्यार ही पयलेच फावट आगोंदाक आमकां एक व्हड खुशालकायेची खबर। 35 खांबे 35 खांबे उबे करून ही आमकां आगोंदा दुमोणे टील सर नवनाथ हाच्या घरा म्हळ्यार आमकां ही उजवाड फावो केला। ह्या खातीर हांव पयले सुवातेर सराक तशेंच आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट काल जाता देव बरें व्हडल्यान तांकां ताळयो मारच्यो। हें काम केन्ना जावंक नासलें, पूण आयज पयलेच फावट जालां। सर तुमकां आमी अभिनंदन ह्या तुमच्या बऱ्या वावरा खातीर। तुवें जायते वावर केला आमच्या गांवांत आगोंदाक, आनी हेज्या फुडें जायतो वावर तूं करतलो। आनी एक आमचो एक हेतू हेतू आसा तो आमचो म्हळ्यार आमचे डॅम, ते एक आमचे जावचे आसा, तेंय मातशें तुमी मातशें बेगीन तारार घालचे, बेगीन तारार घालचे म्हण आमची एक आशा बळगिता। आनी तशेंच इतलो हें काम करपाक वगी जावंक ना, पूण ताका जाय तो डिस्पेस येयला। जवळ जवळ 15 लाख आतां डिस्पेस येयला। होय बी सरान आमकां गोवोरमेंट खात्यांतल्यान जरूर करून हें काम तयार केलां। ह्या खातीर हांव सराक देव बरें करूं म्हणटा। आनी सर आमची आनी कसली काम उरलात जेन्ना तुज्या पांया कडेन आमी येतात, तेन्ना आमची आंटी तर तुज्या पांया कडेन आसा, जेन्ना कसली काम उरल्या त्या टायमाचेर तूं निश्चित ती आमचें काम करून दिता म्हण आमी आस्पाव घेता। देव बरें करूं म्हणटा।